6 डिसेंबराक तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें की आरपोरा नागवा हांगासर जे बर्ज बाय रोमियो लेन जे नायट क्लब आसा हाका भीषण उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण निश्पाप मरण पावल्ले त्या संदर्भात सध्या लेटस्ट इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन हांव तुमच्या मुखार घेवन येता ती म्हटल्यार की आयज सकाळी अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की अंजुना पुलिसांनी खंय तरी जे सरपंच आसा रोशन रेडकर आनी जे सेक्रेटरी आसा तांकां खंय तरी लुकआउट नोटीस इश्यू केल्ली आसा. बर्ज बाय रोमियो लेन हें तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें. जेन्ना ह्या नायट क्लबाक उजो लागलो वेगवेगळी सरकारी यंत्रणा जी आसा ही जागी जाली. त्याच प्रमाणे आमचो जो सरकार आसा तोय खंय तरी जागो जालो. सरकारान वेगवेगळ्या कन्सर्न ऑथॉरिटीजांक जे आसा तेंचेर खंय तरी बसका बसयली इन्क्वायरी खातीर. जे आमचे नागवा आरपोरा पंचायतीचे जे सरपंच आसा हेंचेरूय खंय तरी FIR रजिस्टर जाली. जे नायट क्लब आसा हाचेर सरपंच आनी सेक्रेटरी हांचो खंय तरी गुन्यांव आसा आनी वेगवेगळे एलिगेशन जे आसा हे सरपंच आनी सेक्रेटरीचेर येताले. जो नायट क्लब आसा आरपोरा हांगासर हो एक आगर आसा खंय तरी कन्वर्जन आनी इल्लिगल स्ट्रक्चर तशेंच वेगवेगळी जी लायसनां जी आसा ही खंय तरी त्या नायट क्लबाक नाशिल्ली. तशेंच हे जे इल्लिगल नायट क्लब आसा हाचेर बऱ्योचश्यो कंप्लेनी आशिल्ल्यो. सरपंच जे आसा रोशन रेडकर हांच्यांनी हे नायट क्लबाचे खंय तरी डेमोलिशन ऑर्डरूय काडिल्ले. पण खंय तरी जे ओनर आसात हांच्यांनी फ्रॉडुलंट खंय तरी NOCs प्रोवायड केल्यो, खंय तरी फेक सर्टिफिकेटी जी आसा ह्यो प्रोवायड केल्यो आनी खंय तरी जेन्ना डेमोलिशन काडलें तेन्ना तेंच्यांनी स्टे खंय तरी हाडलेली. हे सगळे सगळें चालूच आशिल्लें आनी जेन्ना उजो लागलो ह्या उजेच्या खंय तरी एक उजो लागप हे खंय तरी कारण मेळ्ळें, एक निमित्त मेळ्ळें आनी सगळी प्रशासनां जी आसा ही जागी जाली. अंजुना पुलिसांनी ह्या उज्याच्या संदर्भात जे अक्यूज आसात 4 मॅनेजर तशेंच ओनर आनी जो को ओनर आसा हांकां आपल्या कस्टडीन दवरले. तर त्याच प्रमाणे सरपंच आनी सेक्रेटरी आसा हांचेरूय खंय तरी FIR रजिस्टर जाली. म्हापसा JMFC कोर्टान तांची फाटल्याच दिसांनी जी बेल एप्लिकेशन जी आसा ही खंय तरी रिजेक्ट केली. अशें कळोन येता की जे पंचायत राज एक्टा तर्फे सरकारान जो सरपंच आसा रोशन रेडकर हांकां सरपंच पदा वयल्यान खंय तरी डिस्क्वॉलिफाय केल्लें आसा. तर त्याच प्रमाणे रोशन रेडकर हांकां येणारी 5 वर्सां खंय तरी इलेक्शनाकूय बसपाक मेळचें ना. तर त्याच प्रमाणे जो सेक्रेटरी आसा रघुनाथ बापकर हांकांय खंय तरी टर्मिनेट केल्लें आसा सेक्रेटरी पदा वयल्यान. सध्या अशें कळोन येता की सरपंच आनी जो सेक्रेटरी आसा हांकां अंजुना पुलिसांनी खंय तरी लुकआउट नोटीस काडलेली आसा. तेंची इन्क्वायरी तशेंच इन्व्हेस्टिगेशन एके वाटेन चालूच आशिल्ली. तर आयज सकाळी जेन्ना अंजुना पुलीस सरपंचाच्या घरा तांकां मेळपा खातीर गेले तेन्ना खंय तरी सरपंच जे आसा हे खंय तरी गोंया भायर आसा, आउट ऑफ स्टेशन आसा अशें कळोन येयलें. तेन्नाच ताबडतोब अंजुनचे पुलिसांनी तांकां लुकआउट नोटीस जी आसा ही सर्व केल्ली आसा. जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया जो बजाक उजो लागलो आनी ह्या संदर्भात जे सरपंच सेक्रेटरी आनी बाकीची जी कन्सर्न ऑथॉरिटीज ह्या सगळ्याचेर इन्वॉल्वड आसा ह्या सगळ्याचेर फुडली अपडेट आनी फॉलोअप कितें आसतली. पुलीस प्रशासन तशेंच सरकार ह्या जे नायट क्लब आसा हाचेर कशा तरेन कारवाई करतली आनी कितें एक्शन घेतली पळय ती. गोवा न्यूज हबा खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर आरपोरच्या. तुम्ही पळयतात GNH.